खूप सारे जाणांनी हे म्हणलें की बाबा अशें करता म्हणून. सो आतां कितें जाता 8:30 रोरू बंद जाता. 8:30 बंद जाल्या उपरांत मागीर कन्व्हेन्शनल फेरीज 3 जाता पूण ते पावना. कित्याक आतां सगळे चवथीतले लोक बिचोले साखळे जावं हांगाचे सुद्दां खुबशे जाण रातचे भायर आसतात आनी रातचे परते येतात. तो ट्रॅफिक आनी मुद्द्याचो हें कितें आतां 2-3 दीस ते केजी फेस्ट चलताले. तो केजी फेस्टाक भरपूर लोक गेले आनी ते सगळे रातचे येवपाक रावले. सो रातचो हांव सुद्दां 2 दीस रातचो एक दीस 11:30 आयला एक दीस 11:00 आयला म्हाका रावचो पडलो. तसो प्रॉब्लेम जो जाता तो आमकां तुमकां रिक्वेस्ट आसा की बाबा अशें हें तुमी मातशें कितें तरी आमकां आदार करचो. कित्याक दिसान दीस लोकांचे पेशन्स वाडत सामके पिड्यार जाता. मागीर लोक कितें करता, लोक पंचायतीक गाळी मारता, लोक आमकां कितें म्हणटा तुमी कांयच एक्शन घेना, तुमी आसून कितें फायदो, पंचायत मेंबर कांयच हांगा पळयना. अशें सगळें मागीर राजकारण चालू जाता. तें आमकां खंय तरी बंद करपाक जाय. आमकां सगळ्या चोडणेकारांक बरे भशेन रावून आमकां कितें फेसिलिटी गव्हर्मेंट दिता त्यो आमकां बरे भशेन घेवपाक जाय. आमचें कॉपरेशन 100% आसा. कितें तुमी सांगता तें आमी तुमी सांगा अजून पसून कितें ना म्हणलां आमी कांयच ना म्हणना, आमी कॉपरेशन करता. पूण खंय तरी मागीर कितें जाता अशे त्रास जाल्ल्या कारणान लोकांची तकली वाडटा.